नेत्रावळी वायल्ड लायफ सेंच्युरीच्या ह्या जाग्यावयल्यान आमी गांवच्या भुरग्यांची व्यथा कथा घेवन आयिल्ले आसा। गांवचेच भुरगे ह्या जाग्यांनी फॉरेस्टाक डेली एम्प्लॉई म्हूण कामाक घेतल्या। पेमेंट आसा 405 रुपया। गेल्या 14 वर्सां भुरग्यांनी वाट पयली की पगार वाडटलो, पगाराकच वाड ना। अशे परिस्थितीक जी म्हारगाय आसा आनी ह्या म्हारगायेंतल्यान जेन्ना 405 रुपयांनी कामां करप हें आयज ह्या भुरग्यांक परवडना। ह्या खातीर सरकारा मेरेन हो आवाज वचचो, ह्या खातीर आमी हो न्यूज तुमचे मदीं घेवन आयिल्ले आसा। सरकारी नोकरी करणाऱ्याचो पेमेंट वाडटा, म्हारगाय वाडल्या। ह्या म्हारगायेंतल्यान जगप कशें आनी ह्या हितूंतल्यानच जे तकलेक जो त्रास जाता ह्या त्रासांतल्यानच वाट पयत गेली 14 वर्सां खंय ह्या कामगारांनी वाट पयली। आश्वासनां मेळ्ळी, मतांय मारलीं, पूण जेन्ना कामाचो प्रश्न येता तेन्ना कोण खंय उलयना। ह्या खातीर उइफा सांगेम फोरमाच्या माध्यमांतल्यान आमी हो प्रश्न सरकारा मेरेन दाखोवपाक सोदता। नमस्कार, नेत्रावळी वायल्ड लायफ सेंच्युरीच्या गेटी वयल्यान आमी आयज तुमचे मदीं सत्य घेवन आयल्या। पावस जोरान पडटा तरी आसतना ह्या ग्रामीण भागांतले जे यूथ आसा जांकां ह्या जाग्यार डेली बेसिसाचेर कामाक घेतलां तांकां ह्या रानांनी वचपाकच जाय। रावले जाल्यार दिसवाड्याचो पेमेंट मेळना। इलेक्शनाच्या टायमार जांकां मतां जाय तेणी मतांय घेतली, पूण हो जो प्रश्न आसा ह्या गरीब भुरग्यांचो जे पोटा खातीर ह्या रानांनी काम सोदता, 405 रुपया खंय दिसवाड्याक पेमेंट। समज 25 दिसांचें काम मेळ्ळें मदीं दुयेंस जालो जाल्यार पयशे ना। 405 रुपयांनी कॅल्क्युलेट करून हो आंकडो 10,000च्या वयर वचना। जी म्हारगाय वाडल्या त्या भितर सुद्दां ह्या भुरग्यांक ह्या कामांतल्यान समाधान मानपाक पडटा। कितलीं वर्सां काम करप? थोडे नव्यांनी लागल्या, थोड्याक 5 वर्सां जालीं, थोड्याक 8 वर्सां जालीं, थोड्याक 10 वर्सां जालीं आनी थोड्याक 13 वर्सां जालीं। 15 वर्सांच्या सकयल जे आयज भुरगे ह्या रानांनी एम्प्लॉयमेंट कामा खातीर आपलो टायम वेस्ट करता लायफाचो, ह्या भुरग्यांक एक आशा आसली की आमकां कामाक ह्या जाग्यार फिक्स घेतले किंवा सोसायटीच्या अंडर घेतले। पूण ही जी आशा आसा इलेक्शनां आयलीं गेलीं, मतां मारलीं, पूण जेन्ना प्रश्न एसेंब्लीक येवपाक जाय की ह्या गरीब जे भुरगे ह्या वायल्ड लायफाच्या रानांनी कामां करता त्यांचो पगार कित्याक वाडना? सगळे डेली बेसीस भुरगे कितलीं वर्सां जालीं काम करता? आमकां आतां 13 वर्सां जालीं। 13 वर्सां। आनी पेमेंट बीन कसो? पेमेंट जे स्किल्ड आनी अनस्किल्ड आसा ना, दिसा कितले काय म्हणटा? 405 रुपया। आनी समज ऑफ घेतली, बरो नासून पडलो घरा कडेन जाल्यार आसा लीव मेळटा? ना, लीव कांय ना, पेमेंट कट। कितले दीस काम मेळटा म्हयन्याक? म्हयन्याक 26 दीस। कॅल्क्युलेट केल्यार कितले जाता? 10,000 जाता। 10,000 पावता काय म्हणटा? ना, पावना। सो कितें जालें, काम मेळना म्हणटना रावचें पडटा। कितली भुरगीं सुमार आसा कामाक? आमी आसा अरावंड 60 तरी आसता। नेत्रावळीचेच काय भायले? ना, नेत्रावळीचेच आसा आमी। नेत्रावळीचे सांगली ना सरकारा पर्यंत हो प्रश्न की आमी वर्सान वर्स सरकारा पावयता, आमदारां मेळटा, सो आश्वासन मेळटा की जातलेंच म्हणून। कसली कामां करता, आसा कितें आयडिया? हांगा आसा आमी गेटकीपर आसा, हय, सो ड्रायव्हर आसा, रेस्क्यू आसा, ऑफिस स्टाफ आसा, गार्डनर आसा, लायफ गार्ड आसा, अशें वेगवेगळे हितून काम करता। दिसना भंय की पेमेंट कांय ना? समज रानां गेलो, कोणें घास मारलो जाल्यार कोणी जबाबदारी घेवपी ना, कित्याक तुमी डेली बेजीस, सो भंय दिसना काय म्हणटा? भंय दिसता, पण तें सांगलें तुका, सो आनी खंय काम आमकां मेळना तो पर्यंत आमी हांगा रावचें पडटा। एसेंब्ली सेशन आसा, प्रश्न सांगला तुमचे कोण युनियन बीन कांय ना तुमचे? ना, असेंब्ली म्हण आमी आमदारां मेळ्ळा आमी, सो आमकां कोणा सुभाष फळदेसाय मिनिस्टर आसा, कॅबिनेट मिनिस्टर आसा, सो तेका मेळ्ळा आमी, सो आमकां आश्वासन मेळटा की जातलें म्हणून। फाटल्या दिसांनी विश्वजीत राणे हांगा मिनिस्टर आयिल्लो, दिव्या राणे आयिल्ले, तेन्ना प्रश्न हे डिस्कस जाल्ले, तेजे उपरांत कांय जाल्ली ना तुमची पेमेंट वाडाची बीन? ना, अजून तरी कांय ना, सो पयलीं आसा तितलोच आसा, अजून पर्यंत वाड कांय जाल्ली ना। 13 वर्सां जालीं, 405 रुपया तुमी काम करता। तुमचें नांव कितें? म्हणजे कधी की ह्या गरीब
जे भुरगे ह्या वायल्ड लायफाच्या रानांनी कामां करता त्यांचो पगार कित्याक वाडना? तांकां जे काम ते करता गेली 13 वर्सां तांकां एक आपले कामाचो स्टेटस कित्याक मेळना? बरो नासून पडलो घरा कडेन बसलो जाल्यार पेमेंट ना, एक सुद्दां लीव ना, जितले तूं काम करतलो तितले पयशे. सो अशे कितलेशे भुरगे जांकां आयज आपल्या कामाचे बद्दल एक उत्सुकता आसा की आमी फिक्स जातले किंवा आमकां सरकार एक सोसायटीच्या अंडर तरी घेतलो. ह्या भितर थोड्याक जो ड्रायव्हर ऑफिस स्टाफ किंवा जे रेस्क्यू आसा लायफ गार्ड आसा हेंचो पेमेंट खंय 544 रुपया आनी बाकीचे इतर जे कोण हांगा गेटीर काम करता, गार्डनाक करता, ट्रॅकर म्हण काम करता, ह्या सगळ्या भुरग्यांक पेमेंट 405 रुपया. एसेंब्ली सेशन येवपाचें आसा, ह्या खातीर ह्या भुरग्यांचे प्रश्न ह्या एसेंब्लीक खंय तरी फ्लोरार येवपाक जाय. हे कोणें करप? मागता ह्या भागांतले आमदार किंवा ऑपोजिशन लिडर युरी आलेमावा कडेन की हे जे डेली बेसीस एम्प्लॉई आसा त्यांचे प्रश्न गोंयच्या एसेंब्लीक डिस्कस जावचे. ह्या भुरग्यांक एक असो कॉन्फिडन्स मेळचो की आमी समज बरी नासून पडले, लीव घातली जाल्यार आमकां त्या दिसाचो पेमेंट मेळचो. अशें घडना. सगळी डेली बेजीस पावस जोरान पडटा मरे आनी अशें टायमार सुद्दां भितर वचपाच्या रानाक कितलीं जाणां आसा? साठे. कितले तुमकां कितले पेमेंट? 405 रुपया. 405 जाता फॅमिली जायना. कितली सेविंग कितली उरता? एक बायले कडेन थोडी तरी दिवपा पडटा बाबा ह्यातून दोन. कांयच उरना, सेविंगांनी कांयच करपाकच ना, फक्त जेवणा पुरते पेट्रोला येवपाचें वचपाचें इतलेंच. सो 10 थोडे म्हणटा की 13 वर्सां जालीं. इतली वर्सां समज कांयच मेळना जाल्यार तुमी ह्या जाग्यार कित्याक रावल्या? आनी काम ना न्हू, कितें करतले? काम ना. सांगू ना हे प्रश्न बाबा आमचे कितें तरी पळया पोटा खातीर जायना. सगळे सांगले आमी, कोणूच आयकना ना आमगेले. आयकना म्हळ्यार करतात म्हणटा, आश्वासन येता. हां. सो अर्दी फॉरेस्ट हे डेली बेसिसीस चलयता अशें म्हणल्यार कोता येता स्टाफ. तुमी कितली वर्सां जालीं काम करता? 9 वर्सां. 9 वर्सां 405 रुपयांकच. तुमी कितली वर्सां? 8 वर्सां. 8 वर्सां. तुमी काम करता कितली वर्सां? 14 वर्स कंप्लीट जाली. डेली बेसीस. पेमेंट कितलो? 544. जे आवय बापायचे स्वप्न आसता की भुरगो जाणटीपणा पयतलो, सो ह्या 10,000 ते स्वप्न साकार जावचे ना. काय जायना, वयल्यान दुसऱ्या कडेन मागचे पडटा म्हयनो काबार जाता तेन्ना. हां. सो इतले पिक्चर दोळ्या समोर आसून ह्याच जाग्यार काम करपाचे कितें पर्याय? म्हणल्यार आनी दुसरे कडेन आनी चान्स ना. अशी धरून रावल्या इतले वर्स काडल्या जातले म्हणून. वयल्यान आश्वासन दिता जातले जातले म्हणून, करतात म्हणटा, अजून तरी कांय येना. तुमी घेवन आसा. खंयच्या एरियेंतल्यान येता? आमी वाडे. ट्रॅव्हलिंगा पेट्रोल जाय. पेट्रोल जाय. सो 10,000 कितली सेविंग? कांय ना, सेविंग कांय ना. कांय ना. विचारना घरा कडेन की बाबा एक 5,000 तरी घरा खर्चा खातीर दिया बाबा? काय खबर आस न्हू, हांगा दिसवाड्या कामाक पयशे कितले मेळटा ते, आनी म्हयन्या पगार कितले येता तो, खर्च कितलो जाता तो तांकांय खबर आसा. सो हो प्रश्न जालो रोजगार. भितर गेले नंतर भंय आसा, सेफ्टी पावला पावला भंय आसा, ते कशें मॅनेज करता? कित्याक तुमकां समज कितें जालें रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवपा खातीर कोण ना, कित्याक तुमी फिक्सच ना. फिक्स ना. सो हें कशें मॅनेज जाता? भंय दिसना? भंय दिसता, मग करतले काम जाय, कामा लागून करचेच पडटा. तुमी हांगा डेली बेजीस? हां. कितली वर्सां जालीं? 13 वर्सां. तुमी तरी म्हाका दिसता पेरंट्स म्हण तुमी हे सगळे खर्च मॅनेज करता की चली भुरगीं आसतली घरा आनी आसतली भुरगीं, सो पावता काय म्हणटा हे ते? काम आधी ना न्हू लागीं आनी भुरगीं आसता की जायना न्हू. जायना न्हू, कसले दीस काडपा पडटा. तुमी कसले काम करता? हांगा मागीर ऑफिसार निवळ करता, सारण मारता. सगळे तुमचे? कितलो हाती कितले मेळटा? 10,000? तिकेटी वयता सगळे. तिकेटी कितली तिकेटी खर्च? 30 रुपया जाय येवपा वचपा दिसा. आनी चेडूं शिकपा आहले, आतां तरी आतां इस्कॉलाक लागले सांगा तुमी. हां, ते सगळे खर्च. अशें करून दीस काडले. आतां काम केलें जालें मुखार, आतां चेडवाले मुखार कितें करपा म्हाका भंय दिसता. 13 वर्सां जालीं.
नेत्रावळी वायल्ड लायफा भितर जेन्ना आमी आयले किंवा विचारपूस केली अशे थोडे डेली बेसीस एम्प्लॉई आमकां मेळ्ळे. तेणी आपली मनांतली जी आसा व्यथा कथा आमकां उलोवन दाखयली. हो आवाज जो आसा गोंयच्या असेंब्ली पर्यंत पावपाक जाय. गेल्या 13 वर्सांक एक जाग्यार कामां करप आनी जेन्ना एक काम करता आसतना रानांनी समज एक विशारी सापानच घास मारलो जाल्यार त्या मनशाक जशें कामाक आसतना इन्सिडेंट जाले गव्हर्मेंट सर्वंटाक जशें नुकसाण भरपाई मेळटा, ह्या भुरग्याक रानाक काम केल्या आसतना करता आसतना समज अशें कितें इन्सिडेंट घडटा ही जबाबदारी सरकार घेतना किंवा ह्या भुरग्यांक ही भरोसा ना की आमच्या मेले उपरांत किंवा इंजर्ड जाले उपरांत कितें तरी सरकाराच्या थ्रू मदत मेळटली. सो अशे टायमार गेल्या 13 वर्सांक जे भुरगे ह्या फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाचे अंडर डेली बेसीस कामां करता तांकां पेमेंटाक वाड ना, सुटी ना. सो हीच सद्याक तेंची स्थिती जाल्ली आसा. उलयत जाल्यार होय भंय की फाल्यां कामाक उरतले काय ना उरतले. पूण आमी फॉरेस्ट डिपार्टमेंटा कडेन मागता की हो जो विशय आसा ह्या भुरग्यांनी आमकां आपयल्ले ना. भुरग्यांचे व्यथा कथा जे भुरग्या ज्या तरेन तांचे आवय बापूय उलोवपाक लागल्या की सरकारान आमच्या भुरग्यांक खंय तरी निदान सोसायटीच्या अंडर घेवन तांकां सुटीय मेळची किंवा जे रानाक कामां करता कितें जाले नंतर तो भरोसा मेळचो की तेजी जबाबदारी सरकार घेतलो. सो अशी टायमार आमी मागता की व्यथा कथा ह्या गरीब भुरग्यांची तुमची मदीं इतल्याच खातीर घेवन आयिल्ल्या की असेंब्ली सेशनाक हो भुरग्यांचो प्रश्न सरकाराच्या माध्यमांतल्यान किंवा ऑपोजिशन लिडर युरी आलेमावाच्या थ्रू हो फ्लोरार येवचो की डेली बेसीस जे भुरगे आसा त्या भुरग्यांक गेल्या 13 वर्सांक 405 रुपयांनी जे कॅल्क्युलेशन करून जितले दीस काम तितले दीस पयशांचो हिशोब समज बरो ना जालो पेमेंट ना, ह्या परिस्थितीक जे भुरगे काम करता त्या भुरग्यांक आयज ही गॅरंटी आसपाक जाय की रानाक तुमी कामां करा, कितें जाल्यार जबाबदारी आमी घेतले किंवा तुमचो पेमेंट वाडटलो. आवय बापायचे जे स्वप्न आसा भुरग्यांक भुरगीपणाकच दोतोर जाता थोडे किंवा बाकी विविध कामां खातीर जे गव्हर्मेंट नोकऱ्यो मेळटा पूण गोंयच्या सीएमाचो स्लोगन आसा सरकारी नोकरे खातीर तुमी रावनाका. ह्या भुरग्यांनी सीएमाचेच आयकलें. गेल्या 13 वर्सां ह्या रानांनी काम केलें पूण तेंच्या म्हाका दिसता वाट्याक दुख्ख आयला. 405 रुपया आयला. ह्या म्हारगाये भितर जेन्ना प्रत्येक जाग्यार पेमेंट वाडटा आयज डेली बेजीस जे गांवांनी काम करता लेबर तांकां आपय जाल्यार 800 रुपया दिवपा पडटा. 800 रुपया. पूण हे भुरगे जेन्ना सकाळचे टायम टू टायम काम करपा खातीर ह्या जाग्यार प्रेझेंट रावपाक जाय त्या भुरग्यांची आयज सद्या स्थिती 405 रुपया जाल्ली आसा. तितूंत बायलो मनश्योय आसा, जाणटेय आसा, तशें नेणटेय आसा जांकां आशा आसा की खंय तरी सरकार आमकां बऱ्या नजरेन पळयतलो, पेमेंट मेळटलो, जो डेली बेसीस पेमेंट आसा तेजी वाड जातली. आनी ह्याच खातीर वैफा सांगेम फोरमाच्या माध्यमांतल्यान ह्या ग्रामीण भागांतली भुरग्यांची व्यथा कथा आमी तुमचे मदीं घेवन आयिल्ले आसा. एकूच कारण असेंब्ली भितर हो विशय डिस्कस जावचो आनी सुटावो जावचो. देव बरें करूं. नमस्कार.